हॅलो एव्हरीवन, वेलकम टू माय चॅनल. आज आम्ही करूया सोलकढी. 1 वाटी सोय घेतल्या, 2 मिरसांगो, सोलां आणि 4 ते 5 लसणाच्यो पाकळ्यो. लसणाच्यो पाकळ्यो बारीक कट करून घेवपाच्यो. 1 वाटी सोय मिक्सरान घालपाची. तातूंत भितर बारीक लसणाच्यो पाकळ्यो घालपाच्यो. दोन मिरसांगो घालपाच्यो. इल्लेशें उदक घालपाचें, सोय बुडसर उदक घालपाचें आनी मिक्सरान वांटून घेवपाचें. आनी आतां गाळणी घेवपाची आनी गाळण्यान भितर वाटिल्ली सोय घालून ताजे रोस, नाल्लाचो रोस पिळून घेवपाचो बरो. नाल्लाचो रोस पिळून घेतलो की परत ती सोय आसा ती परत आमी मिक्सरान घालुया. तातूंत भितर आनी इल्लेशें उदक घालपाचें आनी तातूंत भितर परत वांटून घेवपाची. ही सोय परत एकदां वाटिल्ली आसा. परत स्ट्रेनर घेवपाचो, गाळणी घेवपाची आनी परत ताजो रोस पिळून घेवपाचो. हो प्रोसिजर तुमी 2 to 3 टायम्स करपाक जाय. मागीर तातूंत भितर इल्लेशें मीठ घालपाचें, 3 सोलां घालपाची आनी 30 मिनिट्स दवरपाची तशीच. आफ्टर 30 मिनिट्स हुनहुनीत रायसा बरोबर ही कढी खावपाची. प्लीज लायक, सबस्क्राईब टू माय चॅनल.